नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. 18व्या लोकसभे खातीर सभापतींची आयज जातली निवड. एनडीएचे ओम बिर्ला आनी इंडिया आघाडीचे के सुरेश ह्या पदा खातीर रिंगणात. काँग्रेस खासदार राहुल गांधी हांची लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी म्हणून नियुक्ती. आफ्रिका भारताच्या प्राधान्यांत सदांच पयल्या सुवातेर उरतलो अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां. भारत आपल्या आर्थीक उदरगतीत म्हत्वपूर्ण संरचनात्मक बदल घडोवपाच्या तशेंच 8% विकास दर हुंपपाच्या दिकेन पावल उखलीत आसा अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी म्हळां. आनी यूएस बॅडमिंटन सर्तीत दादल्यांच्या दोट्टी गटात भारताच्या कृष्णप्रसाद गर्ग आनी साई प्रतीक के हांणी जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. 18व्या लोकसभे खातीर आयज सभापतींची निवड जातली. फाटल्या लोकसभेतूय सभापती आशिल्ले भाजपाचे वडील खासदार ओम बिर्ला हे खेपे ह्या पदा खातीर एनडीएचे उमेदवार आसात. ओम बिर्ला हांणी काल संसद सभाघरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. दुसरे वटेन विरोधी इंडिया आघाडीत काँग्रेसीचे खासदार के सुरेश हे ह्या पदा खातीर उमेदवार आसात. आयज वेंचणूक जावपाची आशिल्ल्या सभापती पदा खातीर दोनूय उमेदवारांनी काल उमेदवारी दाखल केल्या. लोकसभेच्या अध्यक्षाची वेंचणूक एकमतान आनी बिनविरोध जावंक जाय अशें संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी म्हळां. संसद संकुलांत खबराकारां कडेन ते उलयताले. स्वातंत्र्या उपरांत सभापती पदा खातीर आयज मेरेन वेंचणूक जावना अशें रिजिजून सांगिल्लें. लोकसभा अध्यक्षांच्या नांवांचेर एकमत जावपा खातीर विरोधी पक्षांच्या फुडाऱ्यां कडेन सरकारान चर्चा केली अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. काँग्रेस खासदार राहुल गांधी हांची लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी म्हूण नियुक्ती जाल्या. पक्षाचे सरचिटणीस के सी वेणुगोपाल हांणी काल नवी दिल्लींत खबराकारांक ही म्हायती दिली. राहुल गांधी हे सभाघरांतले विरोधी पक्ष फुडारी आसतले हे काँग्रेस संसदीय पक्षाच्यो अध्यक्ष सोनिया गांधी हांणी सध्या सभापती म्हूण कार्यभार सांबाळपी भर्तृहरी मेहताब हांकां पत्रा वरवीं कळीत केलें. मजगतीं काल काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांच्या राबितो घरा इंडिया आघाडीच्या फुडाऱ्यांची बसका जाली. आफ्रिका भारताच्या प्राधान्यांत सदांच पयल्या सुवातेर उरतली अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी म्हळां. ते काल नवी दिल्लींत आफ्रिका दिसाच्या सुवाळ्यांत उलयताले. आफ्रिके बरोबरची भारताची भागीदारी ही धोरणात्मक हुस्को तशेंच आर्थीक फायद्यांच्या पलतडची आसा अशें तांणी हे वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 10 मार्गदर्शक तत्वां मांडून आफ्रिकेंतल्या भारताच्या आस्पावाची परतून व्याख्या केल्या अशें तांणी सांगलें. हातूंत थळाव्या पावंड्यार क्षमता तशेंच संद निर्माण करून बाजारपेठ उक्ती दवरून आफ्रिकेच्या उदरगतीक आदार दिवपा खातीर डिजिटल क्रांती सयत भारताचो अणभव एकठांय करून आफ्रिकेची क्षमता उक्ती करपाची भारताची वचनबद्धताय आस्पावीत आसा अशें जयशंकर हांणी सांगलें. व्यापार आनी आर्थीक मळार सुमार $100 अब्जचो द्विपक्षीय वेपार आनी $75 अब्ज परस चड गुंतवणुकी सयत भारत हो आफ्रिकेचो चवथो सगळ्यांत व्हड व्यापारी भागीदार आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी हे वेळार सांगलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी काल नवी दिल्लींतल्या वेपार आनी सेवांच्या प्रतिनिधी वांगडा 7व्या अर्थसंकल्पा पयलीं सल्लो घेवपा खातीर अर्थसंकल्पा खातीर सुचोवण्यो मागयल्यो. केंद्रीय अर्थ राज्यमंत्री पंकज चौधरी, मुखेल आर्थीक सल्लागार व्ही अनंत नागेश्वरन, अर्थ सचिव टी व्ही सोमनाथन तशेंच आर्थीक वेव्हार खातें आनी वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयाचे सचिव हे वेळार हाजीर आशिल्ले. राज्यसभेचे अध्यक्ष आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी काल संसदेच्या सभाघरांत नव्यान वेंचून आयिल्ली राज्यसभेची खासदार सुनेत्रा अजित पवार हांकां सोपूत दिलो. ह्या वेळार म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन, राज्यसभेचे उपाध्यक्ष हरिवंश हाजीर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भारत आपल्या आर्थीक उदरगतीत म्हत्वपूर्ण संरचनात्मक बदल घडोवपाच्या तशेंच 8% विकास दर हुंपपाच्या दिकेन पावल उखलीत आसा अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी म्हळां. ते काल मुंबयत बॉम्बे चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या 180व्या वर्सुकी सर्वसाधारण बसकेत उलोवप करताले. वेगवेगळी क्षेत्रां आनी वेगवेगळ्या संरचनात्मक सुदारणांनी भारताच्या उदरगतीत योगदान दिलां आनी हातूंत म्हाल आनी सेवा कर हाचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें तांणी हे वेळार सांगलें. शक्तिकांत दास हांणी म्हळें की भारतांत जीएसटी हेर खुबश्या देशांच्या तुळेन नेटान स्थापीत जालो. सध्या म्हयन्याळी जीएसटी वसुली $1,70,000 कोटी मेरेन पावला आनी ताका लागून वेवसाय आनीक सोपो जाला अशें हे वेळार भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी सांगलें.
जागतीक वाहतूक उपग्रह प्रणाली टोल वसुलीत म्हत्वाची भूमिका वठयतली तशेंच ती प्रभावी व्यावहारिक आणि पर्यावरण अनुकूल आसतली अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी म्हळां. भारतांतल्या ह्या प्रणालीचेर आधारीत इलेक्ट्रॉनिक टोल संकलनाविशीं नवी दिल्लींतल्या आंतरराष्ट्रीय कार्यशाळेत ते उलयताले. तांणी टोल भरपाच्या नैतीक आनी आर्थीक म्हत्वांचेर हे वेळार भर दिलो. ह्या परस बेसबरी सेवा दिवन वेवस्थीत संतुलन निर्माण करपाचेरूय तांणी हे वेळार भर दिलो. घटमूट वेवस्था निर्माण करपा खातीर एकात्मीक पद्दत गरजेची अशें तांणी सांगलें. सामान्य लोकांचें शोशण जावपाक जायना अशी शिटकावणी दितना तांणी कार मालकांक म्हयन्याळे पास जारी करून सादे टोल वसुली सुनिश्चित करपाची सुचोवणी केली. श्री गडकरी हांणी ही वेवस्था पारदर्शक, दर्जेदार आनी प्रभावी करपाचें आवाहन केलें. टोल वसुलींतल्यो कमतरता पयस करपाची गरज तांणी हे वेळार उक्तायली. टोल वसुलीचें स्वदेशी तंत्रज्ञान विकसीत करपाचें आवाहन लेगीत हे वेळार केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी केलें. मध्य प्रदेशांत राज्यमंत्री आयकराचो खर्च उबारतले आनी सरकारा कडल्यान कसलीच आर्थीक मदत घेवचे नात. आतां राज्याचेर कसलोच आर्थीक ताण आसचो ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. मोहन यादव हांणी सांगलां. नीट 2024 परीक्षा घोटाळ्यांतल्या आनीक एका आरोपीक लातूर पुलिसांनी अटक केल्या. संजय जाधव अशें ह्या आरोपीचें नांव आसा. 4 पैकी 2 आरोपींक आतां मेरेन अटक केल्या. ह्या प्रकरणांत लातूरांतल्या शिवाजीनगर पुलीस स्टेशनाचेर एकूण 4 जाणां आड गुन्यांव दाखल केला. लातूर जिल्लो परिशद शाळेंतलो शिक्षक जलील खान पठाण हाका 23 जूनाक अटक केल्ली. आरोपी संजय जाधव आनी जलील खान पठाण हांच्या मोबायल फोनांत नीट परीक्षेत बशिल्ल्या 12 विद्यार्थ्यांची प्रवेश पत्रकां मेळ्ळी. त्या प्रमाण ते विद्यार्थी आनी पालकां कडल्यान नीट परीक्षेंतले गुण वाडोवपा खातीर लाखांनी रुपयांची मागणी करताले हें सिद्ध जालें. धाराशिव जिल्ल्यांतल्या उमरगा हांगासरल्या एरन्ना कुंगुलवार आनी दिल्लींतल्या गंगाधर हे आरोपी मजत करीत आशिल्ल्याचे प्राथमीक तपासांत मुखार आयलां. मजगतीं आरोपी संजय जाधव हाका काल कोर्टांत हजर केल्ले. ताका 2 जुलय मेरेन पोलीस बंदखणी दवरपाचे आदेश कोर्टान दिल्या. काल सांजे टॅक्सासांत फोर्ट वर्थ कन्व्हेन्शन सेंटरांत BWF US ओपन बॅडमिंटन सर्तीक सुरवात जाल्या. दादल्यांच्या दोट्टी गटांत भारतीय खेळगडे कृष्णप्रसाद गर्ग आनी साई प्रतीक के हांणी स्कॉट गुडगिया आनी पॉल रेनॉल्ड हाचेर जैत जोडले. बायलांच्या दोट्टी गटांत तेरेजा जॉली आनी गायत्री गोपीचंद हांचो खेळ आयज दनपारां पी हसय आनी ई हुंग आड जातलो. ICC दादल्यांच्या T20 क्रिकेट सर्तींत फाल्यां सकाळीं त्रिनिदादांतल्या दारुबा हांगाच्या ब्रायन लारा स्टेडियमांत पयले उपांत्य फेरयेंत अफगाणिस्तान दक्षिण आफ्रिके आड खेळटलो. जाल्यार फाल्यां सांजे वेळार गियानाच्या प्रोविडन्स स्टेडियमाचेर दुसऱ्या सेमीफायनलींत भारत इंग्लंडा आड खेळटलो. सर्तीचो निमणो खेळ शेनवारा बार्बाडोसांतल्या ब्रिजटावनांत जातलो. सौराष्ट्र, कच्छ, अस्तंत मध्य प्रदेशांत आयज आनी फाल्यां पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. कर्नाटक, तामिळनाडू, तेलंगणा, आंध्र प्रदेश, विदर्भ आनी छत्तीसगडांत शुक्रार मेरेन जाल्यार 29 जून मेरेन गुजरातांत नेटान पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा, कर्नाटका, केरळा, लक्षद्वीपांत फुडले 5 दीस पावस पडटलो असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. जम्मू, पंजाब, अस्तंत राजस्थानांत फाल्यां मेरेन उश्णतायेची ल्हार आसा तशीच उरतली असो अदमासूय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 18व्या लोकसभे खातीर सभापतींची आयज जातली निवड. NDAचे ओम बिर्ला आनी इंडिया आघाडीचे के सुरेश ह्या पदा खातीर रिंगणात. काँग्रेस खासदार राहुल गांधी हांची लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी म्हणून नियुक्ती. आफ्रिका भारताच्या प्राधान्यांत सदांच पयल्या सुवातेर उरतलो अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S जयशंकर हांणी म्हळां. भारत आपल्या आर्थीक उदरगतीत म्हत्वपूर्ण संरचनात्मक बदल घडोवपाच्या तशेंच 8% विकास दर हुंपपाच्या दिकेन पावल उखलीत आसा अशें भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी म्हळां. आनी US बॅडमिंटन सर्तींत दादल्यांच्या दोट्टी गटांत भारताच्या कृष्णप्रसाद गर्ग आनी साई प्रतीक के हांणी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.